काणकोण मागास उरला ही गजाल आता नविदाद उरली ना। काणकोणच्या सामाजिक भलायकी केंद्रात दोतोर कमी आसात, एम्ब्युलन्सीक जाय तितले ड्रायव्हर नात। आता कळा अल्ट्रासाउंड मशीना आसात पण मशीन ऑपरेटर ना, मशीना पडोन आसात। दुयेंतींचे हाल पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। ह्यो ज्यो कितल्योश्योच गजाली आमी हायलायट करता आसतनाच आता आमचे मदीं आनी एक गजाल ती येवन सामकी उबी रावल्या, ती म्हळ्यार ह्या हॉस्पिटलाक बऱ्यापैकी अल्ट्रासाउंड मशीन आसा, पण तें मशीन ऑपरेट करपा खातीर ऑपरेटर किंवा त्या टॅक्नीक जाणा आशिल्लो मनीस नाशिल्ल्या कारणान तें मशीन जें आसा फक्त थंयसर शोपीस जाल्लेलें आसा। जाल्यार काणकोणाक जवळ जवळ 40,000 परस चड लोकसंख्या आनीक सुमार 30 ते 35 हजार इतली जी आमची वोटिंग आसा, इतलें पॉप्युलेशन आशिल्ल्या आनी इतल्या भौगोलीक रित्या व्हड आशिल्ल्या ह्या भूभागाक जितले लोक आसात ते लोक जे हांगासर येतात त्या वेळाचेर तांकां अल्ट्रासाउंड करपा खातीर भायर वयचें पडटा आनीक एक अल्ट्रासाउंड करपा खातीर जवळ जवळ 1,000 रुपया खर्च करचो पडटा आनी तोय बी हांगासर त्या तरेन आमकां टायम मेळपाक जाय, तोय टायमार मेळना आनी केन्ना तरी लेट रातच्या वेळाचेर हांगा अल्ट्रासाउंडाची अपॉइंटमेंट घेवची पडटा आनीक आपली कामां मुखार व्हरची पडटा। ह्या हातूंत खास करून चडांत चड म्हळ्यार आडखळ निर्माण जाता ती म्हळ्यार खेड्या गांवांतल्यान जे लोक बसीचेर हांगासर ट्रिटमेंटाक येता आनीक जेन्ना ट्रिटमेंट जालो उपरांत अल्ट्रासाउंड करपाचें आसता त्या वेळाचेर तांकां रातचे 7-8 जेन्ना अपॉइंटमेंट मेळटा त्या वेळाचेर तांकां परत घरा वचपाक बसी नाशिल्ल्या कारणान तांचेर एक सामकोच एक मरणकाळ अशी परिस्थिती येता। सरकार ह्यो गजाली दिता त्यो गजाली दिता, हें करता तें करता म्हूण सांगता, पण प्रॅक्टिकल जर पळयलें हांगासर कांयच ना, सगळें झिरो सिच्युएशन आसा। निदान काणकोणच्या इतल्या लोकांक प्रेग्नन्सी बायलां खातीर म्हणटरी काळकूट पळोवन म्हणटरी हांगासरलें अल्ट्रासाउंड जें मशीन आसा तें जाग्यार घालचें अशें काणकोणकाराचें म्हणणें आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।